बट दिस डजंट लूक लायक लोकसभा इलेक्शन पॉलिटिक्स. लोकसभेच्या हातून कितें आसा? तुम्ही एक लोकसभेचें जाल्यार मागीर तेन्ना वाय वूड हॅव मेन्शन आवेर्तान बेंजू एंड दीस थिंग हे सगळे आतां दोन दोन वेगवेगळे हातून आहा कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकसभेची. हांगा एक भायर रुमर मॉंगरिंग चल्ला और मे बी ट्रूथ की तुम्ही शरद पवारांक मेळ्ळे. हाऊ फार इट इज ट्रू? शरद पवाराक हांव खूबदां मेळटा. फाटल्या 5 म्हयन्यांत शरद पवारांक हांव 3 ते 4 वेळ तरी मेळ्ळो आसतलो. दॅट इज फॉर डिफरंट रिजन्स हालींच तुम्ही मेळ्ळे? इन डिफरंट कॅपॅसिटीज. हालीं तुम्ही मेळ्ळे ते? हांव हालीं तांकां फाटीं एकदां पुण्याक गेल्लो तेन्नाय मेळिल्लो. कित्याक शरद पवार हे जागतीक मराठी अकादेमीचे संस्थापक अध्यक्ष आहात. हांव ताजो गोंयचो प्रतिनिधी आसा आनी तांणी बालगंधर्व रसीक सभा म्हणून आसा त्या सभेच्या मार्फत एका परिसंवादाचें आयोजन केल्लें. थंय हांव चीफ गेस्ट आशिल्लो आनी पंडीत रामदास कामत हे अध्यक्ष आशिल्ले. सो शरद पवारान मुद्दाम तांकां ती सभा घेवपाक सांगिल्ली टू सी वॉट कॅन बी डन फॉर रिवायवल ऑफ संगीत नाटक. सो तुमचे पॉलिटिकल डिस्कशन काय जालें खंयचें? तुमच्या आनी शरद पवार साहेबा कडेन मेळटा तेन्ना वेगवेगळे इश्यू. म्हजो एक मुख्य इश्यू तांचे कडेन तो एकदां घेवन हांव तांचे कडेन गेल्लो तो म्हणजे आमच्या ICARचो. सी हांवें पोरूं पासून सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले शेतकार परत शेतीक लागचे हेच्या खातीर एक मुवमेंट स्टार्ट केल्लें. थंय शेतकरी फार्मर्स क्लब केल्यात आतां हांवें आक्षी आनी पोरूं तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान ज्यो ज्यो कितें हें दिवपाक येता त्यो दिवपाक केल्या. पूण इतलें ना, कित्याक म्हजें ऑब्जर्वेशन अशें की आमचें जें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहा हें कांयच करना. सो आय हॅव टू प्रायमरीली रिलाय ऑन ICAR भारतीय कृषी अनुसंधान केंद्र जें ओल्ड गोवा आसा ताजो NP सिंग म्हणून एक बरो डायरेक्टर आहे एफिशंट. ही इज हेल्पिंग अस इन डिस्ट्रिब्युटींग सिडलिंग्स एस्पेशली ST लोकांक सिडलिंग जावं बाकीचें सारें दिवपाक तो आमकां खूब हेल्प करता. बेजिकली पवाराक तेज्या खातीर पण ताका म्हाका चड पावर दिल्ले जाय त्या ICARच्या हाका. सो म्हजी रिक्वेस्ट आशिल्ली पवार साहेबाक की मेक दॅट मोर पावरफूल. सो ही इज हॅविंग एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, इट कम्स अंडर हिम. वी आर 18 months away from Lok Sabha elections. I'm again repeating my question. There is rumor that you are trying to contest Lok Sabha election. You will vacate your Santandre seat and you will make your wife to contest from there, not on BJP. And see, right now I have got elected as MLA of Santandre. My priority is my constituency. Always, time and again, I have raised the problems of my constituency. So it is my job as a legislator to see that problems of my constituency are resolved. As far as the parliamentary elections is concerned, there is still time for it. No, but you are not ruling out contesting parliamentary election. Depends on circumstances. You are not ruling. No, it depends on see what happens if my party only tells me tomorrow to contest, then what am I to do? If they think I am fit for that post and they tell me to contest, I'll have to obey the dictates of my party. You seems to be very unhappy in the party. तुम्ही लुसिफोनिया गेम्सा बद्दल उलयले तेन्ना सांगिल्ले की आपण ओपोज करता म्हणून. हांगा पोर्तुगीज कॉमनवेल्थ गेम्स जावच्योच कित्याक काय? I stick to it. पण ताणी तुमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताणी इन्फ्रास्ट्रक्चर हांवें परत स्पश्ट केलां, म्हजो विरोध इन्फ्रास्ट्रक्चर उबारपाक ना. जर म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बाबा एक 15-16 कोटी रुपया मोडून एक जर एथलेटीक ट्रॅक जाता जावं आनी कितें जाता जाल्यार हांव ताका विरोध करचो ना. तो जाल्लो म्हाका थंय जाय. गेम्स ऑर्गनायज करपाचो प्रश्न जेन्ना येतलो तेन्ना पळोवया. इन्फ्रास्ट्रक्चराक हांव कसोच विरोध करपाना. सो आमी धरू शकता की लुसिफोनिया गेम्स जर ऑर्गनायज जाल्यो जाल्यार तुमी ते काळे पावटे घेवन उबे आसतले? लुसिफोनिया गेम्स ऑर्गनायज करपाक म्हजो नैतीक आनी तात्वीक विरोध आहा. आय एम व्हेरी शुअर ऑन दीस. आय डोंट मिन्स वर्ड्स. तेजें कारण म्हणजे हांवें सांगलां की लुसिफोनिया गेम जाय जाल्यार तुमी आयोजीत करा, यू ऑर्गनायज, बट गोवा शूड नॉट पार्टिसिपेट, इंडिया शूड नॉट पार्टिसिपेट, बिकॉज बाय नेम it is a tournament or it is a game of Portuguese speaking nations. Goa is not a country and it is not Portuguese speaking. India is a country but it is not Portuguese speaking. So basically we can be host. We cannot participate in that. We can be host but not participate. Host जाल्यार म्हजी कांय हरकत ना. Let us be host, a good host. कित्याक म्हाका पोर्तुगाल कडेन कांयच वायटपण ना. पूण जशें आमचो CM म्हणटा की आपणाक आपलो अभिमान आसता गोंयकारपणाचो, म्हाका म्हाज्या गोंयकारपणाचो अभिमान आसा. हांव आतां स्वता कितले तरी फंक्शनाक पोर्चुगलचे जे हे आसता तांचे बरोबर बसता, राजदूत आसता किंवा हे आसता, कितले फंक्शनाक बसता. आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम सिटींग विथ देम. पूण आय वील नॉट सरेंडर माय प्रायड ऑफ माय बीइंग इंडियन एट देयर फीट. So basically Lucifonia we can host but we cannot participate. लुसिफोनिया होस्ट करपाक म्हजी हें ना, पार्टिसिपेट जावपाक जायना गोंयच्यान किंवा भारताच्या टिमीन जाता.
पण तुम्ही हे तुमचे सांगला मत हांव सांगत आसा न्ही ते मांडत आसा तांकां काय खबर आहा आतां टायम आयलो की परत म्हणटलो it seems you are still close to Congress. That's why you are not finding yourself comfortable in BJP. How far it is true? काँग्रेसींतल्यान आमी जेन्ना भायर सरले एमओआयच्या मुद्द्याचेर तेन्ना पासून काँग्रेसी कडेन क्लोज आसपाचो प्रश्न सोंपलो काँग्रेसीन जेन्ना आमची सेंटिमेंट समजून घेवना आनी म्हज्या सारक्या कितले तरी स्वाभिमानी गोंयकारांचें म्हणणें जेन्ना आयकून घेवना तेन्ना काँग्रेसी कडेन रिलेशन दवरपाचो प्रश्न उपस्थितूच येना पण एमओआय ज्या विशयाक लागून तुम्ही गोंयचे भायर सरले काँग्रेसींतल्यान आनी बीजेपीन आयलो तो विशय तेन्नाय तसोच आशिल्लो आतांय तसोच आसा हय पूण तुमी मदीं एक प्रॉमीस केल्लें फोंड्या वचून भुरग्यांक की आपूण तो विशय फुडें धरतलो आपूण ओगी रावचो ना म्हणून नेक्स्ट एकाडेमीक इयर आतां स्टार्ट जाल्लें आसा विशय सॉल्व जावना अजुनूय हें सोंपूना म्हजें आमचो लढो तुमी लढो दितना दिसना म्हणून ना दिसतलें कांय दिसांनी एकाडेमीक इयर स्टार्ट जालें आतांच एकाडेमीक इयर स्टार्ट जालें आनी सरकारान पयर जाहीर केलें की आमी आमची भुमिका पयलींच्या ती चालू दवरतले सो जर सरकारची हीच भुमिका आसत जाल्यार आमकांय आमची भुमिका मांडची पडटली कशी ती मागीर सांगता कृतींतल्यान दिसतली न्ही पूण एकाडेमीक इयर जेन्ना मदीं आसता तेन्ना सरकार भुमिका चेंज करूंक शकना सरकार केन्नाय भुमिका चेंज करता बिफोर स्टार्टींग ऑफ एकाडेमीक इयर मदींच तुमी हें करून सगळे एकाडेमीकाचे मॅस करून दवरले पयलीं जेन्ना आमचें अधिवेशन जाल्लें तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें की ह्या संदर्भांत सरकाराक सल्लो दिवपा खातीर लुईस वर्नल हांच्या अध्यक्षते सकयल आपूण कमिटी स्थापन करतलो ती जावना फाटल्या इलेक्शनाक हांवें प्रश्न विचारलो की ही कमिटी जाल्या ताजें उत्तर कमिटी जावना ही कमिटी आतां पयर गठीत जाल्या पयर म्हणजे अवघेच कांय म्हाका दिसता 7-8 दीस जाले आसतले ही कमिटी डिक्लेअर जाल्या आनी आतां स्वता मुख्यमंत्री ताजे अध्यक्ष आतां म्हाका एकूच गोश्ट मातशी समजना की सरकाराक सल्लो दिवपाचें काम ह्या कमिटीचें आसत जाल्यार मुख्यमंत्र्यांच्याच अध्यक्षतेक जाल्ली समिती सरकाराक आनी शिक्षण खात्याक कशी हें दितली सजेशन मागीर ती बायस आसूं शकता ना बायस न्हय बरोबर टॅक्निकली बरोबर दिसना हें खंय तरी स्वताच जर म्हज्या हातान तें डिपार्टमेंट आसत जाल्यार हांवूच ताजो एडवायजरीचोय बी कसोय आसूं शकता म्हाकाच हांव एडवायज कितें म्हणून दितलो डोंट यू बिलीव की बीजेपीन हो स्टँड घेतला इज बिकॉज पॉलिटिकली तांकां सुटेबल हांव स्पश्टपणान सांगता एमओआयचेर एटलिस्ट ऑन एमओआय आय टॉक व्हेरी सिन्सियरली एमओआयचो इशू आमी प्रामाणीकपणे लढले आमी प्रामाणीकपणे तो इशू हातीन घेतलो पण म्हाका अशें दिसता की हे इशूचेर म्हजे सकट खुबश्या तरणाट्या भुरग्यांची आनी गोंयच्या एका संपूर्ण पिढीची ही फसगत जाल्या हाजेर हें मान्य करपा जाय हाजेर आमकांय अपराधीपण दिसता पूण हातूंत आतां आमचेय हात फारावल्यात पूण हांव म्हज्या परीन जें कितें आसा तें हांव करतलो हांव तें केल्या शिवाय कसोच रावचो ना पयर हांवें डिक्लेअर केलां की देवळांनी वचून देवा मुखार आमी गाराणी घातलेली म्हणून हांव आतां परत वचून गाराणी घालतलो परत घालतलो अजून की हांकां बुद्ध येवची की हो इशू सोडोवपा खातीर तुवें एक वेवस्था बदल्ली पूण त्या वेवस्थेन जें परिवर्तन करूं जाय आशिल्लें तें मात करून हाडलें ना त्यामुळे तें करपाची तरी बुद्धी आतां तांकां दी म्हणून जे कोण येता ते येता आनी त्या वेळार जे कोण आशिल्ले ते सगळ्यांक आमी सांगतले कोण ह्या मुद्द्यार खरे आहा आनी कोण ह्या मुद्द्यार दुड्डपी भुमिका घेतले ते रोखडेंच कळटलें पण एमओआयच्या मुद्द्याचेर पर्रीकर आनी दिगंबर हाजे मदीं कांय फरक दिसना आतां तर अशें दिसपा लागलां आतां अशें दिसता यू आर नॉट हॅपी विथ मनोहर पर्रीकर आय एम व्हेरी हॅपी विथ हिम ही इज माय लीडर आतांच एक म्हटलें आयडॉल दोन मिनटां पयलीं तुमी एमओआयचेर उलयतना एक उलयता बरोबर एमओआयचो भाग वेगळो एमओआयचेर हांवें म्हज्यो भावना सांगल्यो न्ही बट यू आर नॉट हॅपी विथ हिम आय एम हॅविंग समथींग अगेन्स्ट मनोहर पर्रीकर तो म्हज्या दृश्टीन एक आदर्श राजकारणी आदर्श राजकारणी पॉलिटिशियन म्हणून तो एज मॅनेजरियल स्किल्स एज ही वॉज कन्सिडर्ड एज CEO ऑफ गोवा वन्स अपॉन अ टायम ताजे बद्दल कितें आतां ताजें इंटेलेक्च्युअल मॅटर कळ्ळें न्ही ऑर तागेले डायनॅमिक्स हाजी तुलना गोंयचो आनी खंयच्या राजकारण्या कडेन जायत अशें म्हाका दिसना ह्या बाबतींत पर्रीकर इज नंबर 1 to 10 मेरेन मनोहर पर्रीकरूच आसा बाकीचे कंपेर सुद्दां करता ते 11 पासून स्टार्ट जातात हाजे बद्दल वाजूच ना पण एकूच म्हाका दिसता एक सिन्सियर कलीग म्हणून ताजो पार्टीचो एक कार्यकर्तो म्हणून किंवा एक आमदार म्हणून की ही इज टेकिंग टू मच लोड ऑन हिमसेल्फ म्हणून प्रॉब्लेम आनी ताजे खातीर खूब तांकांय प्रॉब्लेम जाता जाय तितलो वेळ ते हाका दिवपाक शकना अशेंय जावपाक शकता ऑर ही इज मिसगायडेड आय डोंट थिंक ही इज समवन टू बी मिसगायडेड बाय एनीबडी
He would not listen to anybody's advice unless he feels something by conviction. So whatever MOI stand right now is out of conviction of Ponar Parrikar. Not out of conviction. It may be out of compulsion for him, but he might be convinced that whatever he is doing is right, because he has sidelined these issues, these vital issues, and he's been saying now, let's give me, you give me 2 or 3 years to solve it. What could be म्हाका the अशें दिसता जेन्ना आमी आंदोलन करताले तेन्ना आमी म्हणटाले हो इशू घेतलो केलो क्रिएट म्हणून दिगंबर कामत आतांच्या आतां वचूं जाय. तेन्ना जर दिगंबर कामत आतांच्या आतां वचूं जाय आशिल्लो जाल्यार हाव कॅन वी प्रोलॉंग दिस इशू नाव. So तेच म्हणटा what is a compulsion for? Compulsion, I don't know. I'm not running the state. No, but you have said it is not conviction but out of compulsion that he has taken up. Obviously it looks. His compulsions he must be knowing. पण आमकां दूख दिसता की हें एक उतर ताणें पुराय जर केल्लें आनी हो इशू कायमचो मिटयल्लो तर खूब बरें जावपाचें. कारण सांगता 3 वर्सां हो जर प्रोलॉंग दवरलो 3 वर्सां हो इशू जर प्रोलॉंग दवरलो जाल्यार हें जें पळय भूत आसा कांय संस्थांनी निर्माण केल्लें धार्मीक संस्थांनी तें गोंयच्या मानेर आनीक बसतलें आनी फुडल्यो वाटो सगळ्यो बंद करून उडयतले. तेन्ना पाळी अशी आसतली की आतां जें कितें चलना तें चलना, आतां तें कांय हातूच लावनाकात MOIच्या इशूक अशें म्हणटले आनी परत जें फाटीं चलिल्लें तेंच फुडें चलतलें. तुम्ही म्हटलं आपण सरकारान ना आपण सरकार पक्षान आसा. सो आता तुम्ही त्या पक्षान असून भूमिका घेवन सांगा की तुम्ही सरकार जशे तरेन चलता तेजे बद्दल हॅपी आसा की हॅपी ना. प्रश्न विष्णू वाघ हॅपी आसपाचो किंवा न आसपाचो ना. प्रश्न आसा गोंयचो सामान्य मनीस हॅपी आसा काय ना तो. हांव तुमकां सांगता उलटें. हो प्रश्न म्हाका विचारच्या बदला खंयच्याय तिट्यार खंयच्याय मनशाक विचारा, सादे च्याच्या हॉटेलान बसलेल्या सर्वसामान्य मनशाक विचारा, गाडेवाल्याक विचारा, मोटरसायकल पायलटाक विचारा, जो रापणकार आहा त्या रापणकाराक विचारा, जे ल्हान ल्हान भुरगीं शाळेन वतात ओके तांकां सुद्दां विचारा. सो हॅपी आसा काय ना. ना म्हाका सिग्नल हे वेगळे मेळ्ळ्या पूण हांव म्हणटा कितें हांवें ते हॅपी आहा काय ना हें सांगच्या परस तुमी जर तांकां डायरेक्ट विचारून तुमची सिग्नला कितें मेळ्ळा ना तांकां डायरेक्ट विचारून उत्तर घेत जाल्यार खूब बरें जातलें. तुम्ही खूप फावटी स्पश्ट असता आपल्या स्टेटमेंट. म्हजें सिग्नल अशें की गोंयचो सर्वसामान्य मनीस हो आज तितलो आनंदीत ना. पर्रीकर सरकार खूब निर्शेला. अपेक्षा आशिल्ल्यो त्यो पूर्ण जावनात अशें तेजें मत आसा आनी सामान्य मनशाचें. बिकॉज हांव सदां लोकां मदीं आसता पळय. हांव राजकारण्यांत तर हांव 5 स्टार कल्चरान केन्ना वावरना. हांव जेवपाक सुद्दां अत्यंत सादे हॉटेलांनी वता. थंय जे लोकां कडेन हांव उलयता आनी इंटरेक्ट करता आनी सादें सादें कळटा ताजे वयल्यान म्हाका कळटा की लोकांच्यो अपेक्षा पूर्ण जावनात. आम्ही ह्याच विशयाचेर आमची मुलाखत सोंपयता. आमच्या वांगडा आसा विष्णू सुर्या वाघ, भाजपाचे आमदार. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे थोडी निरशेवणी आसा सरकारा बद्दल, पर्रीकर सरकारा बद्दल लोकां मदीं, कारण तांच्यो अपेक्षा पूर्ण जावना. तांणी एक स्पश्टपणान सांगला की बुल फायट जे ते सपोर्ट करतात ते लिटल मॉडिफायड वर्जन ऑफ बुल फायट, जेतून बैलांकूय इंजरी जावचे ना आनी बैलाची झगडी पळोवपाक येवपी, धिऱ्यो पळोवपाक येवपी लोकांकूय इंजरी जावची ना. आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो तांणी म्हटलो तो म्हणजे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन ह्या विशयाचेर. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे हो जर विशय लांबणेचेर दवरलो जाल्यार ह्या विशयाचे भूत आमच्या मानेर 3 वर्सां नंतर बसपाची शक्यताय आसा. यू आर वॉचिंग काउंटर पॉइंट, योर ओन इंटरव्यू सिरीज दॅट यू वॉच ऑन योर ओन चॅनल एवरी मंडे at 7:30 and 9:30 PM. Keep watching Prudent.